बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. समस्या बडव्यांवर एकच बिहाडली आणि ती आणि पवित्र पवित्र आत्म्यावर आत्म्यावर अर्पित झाली. झाली. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवंती Maria मरिये Deva देवाची Maria माय, Deva देवाची Shafia विनंती Katira करा Rati आणि आमच्या Taratani मरणाच्या वेळी Amcha आमेन. Mutcha आपले सोमेचे साखर तुझ्या शब्दाप्रमाणे Yesu म्हणजे Dahonu करू जाऊ. Mujahideen नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या Maganti माया Maria Deva मावल्यासाठी Shafia विनंती कर Katira आता Rati आणि आमच्या Taratani मरणाच्या Amcha वेळी आमेन. Mutcha Amen आणि देवाचं पूत मुनीस झालो. आणि आमच्या Ni मध्ये Amcha जेलो. Mudin नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या माया Maganti Maria Deva मावल्यासाठी विनंती Shafia कर आता Katira आणि Rati आमच्या Taratani मरणाच्या Amcha वेळी आमेन. Mutcha Amen भाग्यवंती देवाचे माई आम्हापासून विनंती कर. ख्रिस्ताच्या Cristo बसवण्याकरी Pune Akami पावसाळ्यामध्ये Posun Chegate माग्या येसुम्या भडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्य पण घेतलं Cristo आम्ही Pune जगत Akami त्या Dangaleo कष्ट आणि Chastani तुझ्या Kasarvi जीवनपणाच्या Vavuncha आनंदात Kami आम्ही Vavuncha पावशे तुझी Kurpa कृपा आमच्या अंतस Amchantas करणाने Kani वतून आम्ही Vatmani मागताव. Vattam त्यास Kristam ख्रिस्त आमच्या Chasuri सुम्यामरी पाहतावे. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या Adin Dusatani Sada Sarvatame महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या Adin Dusatani Sada Sarvata Amen महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या Adin Dusatani Sada Sarvata Amen देवा गेल्या बडव्या मुझे रखण्या Savala सगळेच्या दयेन मखातल्या Mujahideen तुझ्या तब्येन मुझे मोत जोडाय मका राग संभाळ सलय Rak आमेन. Sambal Salai Amen नसनस विषय उदितांका येसुम्या Tanka आणि Yeshua निरंतर Nirantar प्रकाश Prakasanche संपदी Sampadi आणि ते Samadananti विषय की आणि आमेन. Amen आमच्या बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज अमका येऊ, तुझी कुशी जशी स्वर्गात जाता तशीच या संसारात जाव. आमचं दिसपट आमका देणे मी आमचे चुकल्या बक्षिसा आमच्या शांती पक्षा मगोसने मका तांडे परंदिना नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या माया मावल्यासाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या माया मावल्यासाठी विनंती कर आता आणि Amen आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये Maganti देवाच्या माया Maria Deva मावल्यासाठी Shafia विनंती कर Tirunati आता आणि आमच्या Karatani मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या Maganti माया Maria Deva मावल्यासाठी Shafia Tirunati Karatani Amen महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या जसं आधी तसं Sadin आता Satani Sada सर्वता आमेन. एक घडी भर आमच्या तळ्या आम्ही दंप्या दोन्ही हात आमच्या खालसाच्या तवर या. आज या सोमवारच्या दिवसा या सोम्याच्या हातात आमच्या सगळ्या योजण्या समर्पण द्या. या सगळ्या हप्त्याच्या योजण्या Proverbs chapter 19:21 मनुष्याच्या काळजांतल्यो योजण्यो जायत्यो आसात पूण सर्वेस्पराचो निर्णय मात थीर उरता. मनुष्याच्या मतीन सभार येवजण्यो आसात आमच्या सगळ्यो येवजण्यो त्या देवाच्या कुशे प्रमाणे त्या सोम्याच्या महिमेपासून जावंक जाय. तो देव खंडीत जावन ताच्या कुशे प्रमाणे वय जाल्यार ताचे महिमेपासून वय जाल्यार खंडीत जावन तो फावो करतलो देव जावन आसा. Proverbs chapter 16:3 तुझे काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आणि तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो. तुझे येवजण्यो तुझे सगळे काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर. आज
आमचे सगळे येवजण्यो त्या सोम्याच्या हजरपणात, त्या सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. त्या सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. आज त्यो सगळ्यो येवजण्यो पूर्ण करूंक ताका कळीत आसा. सगळ्यो आमच्यो येवजण्यो तो कंप्लीट करूंक शकता. त्या देखून ह्या सोमारा सबार आमच्यो येवजण्यो, सबार आमची प्लॅनां, सबार संगती आमी करचे म्हूण चिंतल्या, खंय वचचे म्हणून चिंतला. आज सगळे त्या सोम्याच्या हातान समर्पण दिल्या. आज ते सगळे सोम्याच्या हातान समर्पण दिल्या. ताका सांगया, जेजू, आज हांवें त्या व्यक्तीक मेळचे म्हूण चिंतला. आज हांवें त्या जाग्याचेर कामाक अप्लाय करचे म्हणून चिंतला. सोम्या जेजू, आज हांवें ह्या डॉक्टरा कडेन वचचें म्हूण चिंतला. आज हांवें त्या जाग्यार इंटरव्यू दिवचे म्हूण चिंतला. सोम्या जेजू, तुजी खुशी कितें, तुजी मांडावळ कितें, तूं म्हाका खंयच्या वाटेन चलोवंक कशें तयार आसा. सोम्या, आज तुजेरच हांव भरवोसून रावता. आज तुजेरच म्हजे दोळे लावन रावता. आज सोम्या जेजू, या सकाळींच्या वेळार सोम्या जेजू, Psalm 5:3 सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता आनी तुजेरच म्हजी दोळे, म्हजी नदर लावन रावता. आज ह्या सोमाराच्या दिसा म्हजे दोळे तुजेर लावन रावता. आज म्हज्यो येवजण्यो, म्हजी प्लॅनां तुज्या काळजाच्या त्या आशे प्रमाणे म्हजी प्लॅनां एक जावं दीत, एकच तराची जावं दीत. सोम्या जेजू, आज हांवें जे कितें येवजण केला त्या सगळ्यान सोम्या तुज्या उतरा प्रमाणे तें जावं दी. म्हाका वायट वाटे करचे, पातकाच्या वाटे करचे, सगळें कितेंय आसा जाल्यार म्हजे तान पयस वचून दी सोम्या जेजू, पयस वचून दी सोम्या जेजू. आज हांवें चिंतचे हर एक चिंतना, आज हांवें पळोवचे हर एक दृश्य, आयकोवचे हर एक आवाज, हांवें आपोवचे हर एक वस्तू तुज्या भोव पवित्र अमोल रक्तान नितळ जावं दी. सोम्या जेजू, या सकाळच्या वेळार सोम्या जेजू, या सकाळच्या वेळार सोम्या जेजू, तुजी खुशी म्हज्या जिवितांत जारी जावं दी. सोम्या जेजू, तुजी खुशी म्हज्या जिवितांत जारी जावं दी. सगळीं सांगात मेळून घडीभर आमच्या मायकान म्यूट करून घट्ट ताला स्तुती करया.
Hallelujah, hallelujah, Hallelujah. hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, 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 Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, hallelujah, Hallelujah. hallelujah. Ganji sor, ganji sor, Hallelujah, ganji sor. hallelujah, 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 Ganji hallelujah, sor, hallelujah, ganji hallelujah, sor. hallelujah, Hallelujah. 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 Hallelujah, Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Praise you, adore you, Hallelujah, Jesus. hallelujah, Christ, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 hallelujah, Jesus. hallelujah, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, Jesus. Jesus. Hallelujah, Magnify you, hallelujah, Lord. hallelujah, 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 Hallelujah. hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hare God, what is so Hallelujah, God? hallelujah, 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 Hallelujah. hallelujah, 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 Hallelujah. hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah. Hallelujah, ria, ria, shira, la, bara, di, bara, shira, la, bara, di, bara, bara, Hallelujah, shira, bara, di, gira, hallelujah, bara, di, bara, hallelujah. shira, bara, bara, Hallelujah. bara, bara, Hallelujah. bara, bara. Hallelujah, Hallelujah, hallelujah. hallelujah, Jesus, hallelujah, hallelujah, Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, Yes, hallelujah, hallelujah, Jesus, hallelujah, yes, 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 hallelujah. God. yes, Yes, Hallelujah, God. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, hallelujah. hallelujah, hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah. hallelujah, hallelujah, hallelujah. hallelujah, Thank you, Jesus. hallelujah, Thank you, Jesus. hallelujah, Thank you, Jesus. hallelujah. Hallelujah, Thank you, hallelujah, hallelujah, thank you. hallelujah, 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 Praise you, hallelujah, hallelujah. Jesus. Thank you. This, this, Praise this, you, this. Jesus. Thank you, Thank you. Yeah, Jesus. hallelujah, hallelujah, God, hallelujah, what is hallelujah, our hallelujah, God, hallelujah, what is our hallelujah, God. hallelujah, hallelujah. Jesus. Jesus, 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 Muhammad, Jesus, what Jesus, is Jesus, our Jesus. God, what is our Hallelujah, God, what is hallelujah, our hallelujah, God. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, hallelujah, Jesus, hallelujah, this, hallelujah, this, this, hallelujah, this. hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, Jesus, hallelujah, Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah. Jesus, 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 Hallelujah. Jesus, Jesus, Hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Gattadalan, gattadalan Praise, praise, sitikariya. praise, Hallelujah, praise, hallelujah, Jesus. hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Putvi, Praise hallelujah, you, hallelujah, Jesus. hallelujah, magna hallelujah, देवानी hallelujah, Jesuच्या Praise, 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 बळवून नावान आज या praise, मधल्याचे Jesus. सगळे Praise, म्हणजे Jesus, Jesus, आत्म्यान Jesus, भरती Jesus, Jesus, जसं Jesus, दैविक Jesus, Jesus, Jesus. सरकार, तेव्हा पति सरकार, दैविक आत्मो आज या Jesus, मधल्याचे Jesus, समर्थन Jesus, आज वळण येऊ दे वाळून येऊ दे Jesus, शहराला Jesus, बरा Jesus, बरा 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 Jesus, बरा बरा Jesus, बरा Hallelujah. बरा Jesus, बरा बरा Hallelujah. Jesus, सगळे Jesus, कन्फ्युजन जसच्या अमूल्य Jesus, रक्तान बांधून Jesus, जसच्या कुरसामळात येत पडते जसच्या कुरसामळात येत पडते जसच्या कुरसामळात येत पडते Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 Praise, hallelujah. praise, praise, Hallelujah, praise, hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, praise, Yeah, hallelujah, yeah, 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 hallelujah, yeah, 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 yeah. Jesus, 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 praise, Jesus, praise, Jesus, praise, Jesus, Jesus, hallelujah. Jesus, hallelujah, Jesus. hallelujah, Yeah, yeah, hallelujah, yeah, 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 yeah. yeah, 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 yeah. hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, Thank you, Jesus. Hallelujah, Thank you, Jesus. hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, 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 या Jesus. दिवसाविषयी सरांग समर्थन देऊन मागण्या या समोरच्या दिसा आज आम्ही वेची वाट कसली असोनी आज विषयी सरांग मागण्या त्या वाटेन सोमी आमका सोलवून वरून दे सोमी आमका सोलवून वर दे आम्ही चलचे नका जेजू आमका सोलवून वर दे आज आम्ही वेच्या वाटेर कैसरी आमचे कथे सैतानान पास म्हणून दवरला सांगतो जर जेजू आमका त्या वाटेन सोलून वरता तर आम त्या पासान संपडना आज आमच्या वाटेन सैतानान खंयसरी आमका आक्रांतान पडशे पास म्हणला जाल्यार अवघडान समजचे पास म्हणला जाल्यार त्या जेजूचे बहु पवित्र अमलेक रगत आमका कव्हर करून दे आज आमच्या जिवितात येवसो कोणी व्यक्ती किती वाईट इंटेन्शन घेऊन येऊन नसता जाल्यार
या आमकां सोम्यातान पयस वरचत असलो जाल्यार स्टॉप जावं दी, स्टॉप जावं दी, ताचे मुवमेंट स्टॉप जावं दी. आमच्या जिवितांत येनासतनामध्ये जे कितें सोम्याच्या लागीं येवंक आमकां आडायता ते सगळे जेजूच्या नांवान आमच्यातान पयस जावन सांगात म्हणून हे उतर 5 फावटी घट्टपणान रिपीट करया. आयजाया 43:2 तूं उदकांतल्यान वयशी जाल्यार हांव तुजे सगळे आसतलों, न्हयांतल्यान वयशी जाल्यार तुका बुडोवचो ना. तुका बुडोवचें ना. उदकांतल्यान तूं सयशी जाल्यार लासून वेसो ना. तुजे जीव तुजे भस्म करचो ना. आयजाया 43 तूं उजांतल्यान वयशी जाल्यार हांव तुजे सगळे आसतलों, न्हयांतल्यान वयशी जाल्यार तुका बुडोवचो ना. तूं सयशी जाल्यार लासून वेसो नाय. उजाच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो ना. आयजाया 43:2 तूं उदकांतल्यान वयशी जाल्यार हांव तुजे सगळे आसतलों, न्हयांतल्यान वयशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उजांतल्यान तूं सयशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय. उजाच्यो जिबो तुजो भस्म करच्यो ना. आयजाया 43 तूं उदकांतल्यान वयशी जाल्यार तूं तुजे सगळे आसतलों, न्हयांतल्यान वयशी जाल्यार तुका बुडोवंक ना. उजांतल्यान तूं सयशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय. उजाच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो ना. आयजाया 43 उदकांतल्यान वयशी जाल्यार हांव तुजे सगळे आसतलों, न्हयांतल्यान वयशी जाल्यार तुका बुडोवंक ना. उजांतल्यान वयशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय. उजाच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो ना. नमान मरिये कृपेन भरले सुमृतीचे सगळ्या स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. हाताच्या गांठीकडे मसल्स पेन जेजू याकडे आपण आसा. जावंक कोणाक आर्थरायटिसा बरी समस्या आसात, जेजू तुका याकडे स्पर्श करनासा. जेजू तुका आपण आसा. विशेषरान मागया या दुसऱ्या कणान समर्पण दिवन मागया. आयजाया 45:2 and 3 आज कितले जाणा विघटन जाग्यार स्टक जाला, ब्लॉक जाला. आज विशेष तरान विजाचे प्रोसिजर मूव जात येतना जावंक बरो एजंट चीट करते आसा. आज जर चीटिंग जाते आसा, आज विशेष तरान स्वामी दाखोवन दिव दी. पुरत्या लॉसर वेच्या आदी जेजू सारखी वाट दाखोवन दी. सगळ्या लॉसांतून रिकवर जावंक. कितले जाणा विजाक अप्लाय केले, कितेच आन्सर मेळवना. विशेष तरान समर्पण दिवया. विजाचे इश्यूज जावंक पुरो रिलीजाचे इश्यूज, शिवनाचे कितें इश्यूज, ट्रॅव्हल बॅन गेला, इंडेमनिटीचे इश्यूज सोम्याच्या तान भेटोवन दिवया. आज आमी सबाग जाणा ह्या लायनीर आमी मागोन आसा. मुखार कितें स्टेप खाण घेवनचे म्हणून कळटेत ना. किंचाकी एका संगती खातीर, एका अप्रुवला खातीर की राखोन रावन आसा. आनी ते येता म्हणशेर कितेंय डिसायड करूंक जातात ना. जावंक पुरो 6 म्हयने तांत राखोन आसा. सोम्याच्या तान समर्पण दिवन मान. सोम्या तुजी वाट उक्ते करता. सोम्याक सांग, सोम्या तुजी खुशी जरे जावं दी, तुजी वाट उक्ते जावं दी म्हज्या जिवितान म्हणून सांगात. म्हणून हे उतर 5 फावटी घट्ट ताळा रिपीट करया. आयजाया 45:2 हांव तुजे मुखार येतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पोट करतलो आनी लोंगाचे आडांबे मोडून येतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरली संपत्ती दितलो. काकळी जातली. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव हांव म्हूण तूं वळखतलो. आयजाया 45:2 हांव तुजे मुखार येतलो आनी पर्वत
समतल करतलो आकाशाच्या दराची पोट करतलो आणि लोकांच्या आडांबे मोडून येतलो हांव तुका गुप्पीत तेरवी आणि लिपोवन दवरली संपत्ती दितलो हे परी हांव सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतले इसाया 45:2-3 आणि पर्व समतल करतलो हांव आकाशाच्या दराची पोट करतलो लोकांच्या आडांबे मोडून येतलो हांव तुका गुप्पीत तेरवी आणि लिपोवन दवरली संपत्ती दितलो हे परी हांवूच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतले इसाया 45:2-3 हांव तुझे मुखार येतलो आणि पर्व समतल करतलो हांव आकाशाच्या दराची पोट करतलो आणि लोकांच्या आडांबे मोडून येतलो गुप्पीत तेरवी आणि लिपोवन दवरली संपत्ती दितलो हे हांवूच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतले 45:2-3 हांवूच तुझे मुखार येतलो आणि पर्व समतल करतलो आकाशाच्या दराची पोट करतलो लोकांच्या आडांबे मोडून येतलो हांव तुका गुप्पीत तेरवी आणि लिपोवन दवरली संपत्ती दितलो हे परी हांवूच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलचो देव म्हूण तूं वळखतले नमान मरिये कृपेन भरली समृद्धी सुवासा स्त्रियां भितर तूच देव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू Bhagavante Maria देवाची ह्या उतरान मस्त सकत असा मस्त बळ असा ह्या उतर आम्ही जाल्ले टाइम क्लेम कर माग्या सबार टेस्टमनी या वर्ड ऑफ गॉड वयर हांव दिव्यत फायनान्शियल प्रॉब्लेम जावंक पुरो कामाचे प्रॉब्लेम जावंक पुरो खंयच्याय जाग्यार तुमी स्टक जाल्यात म्हाका उडस आसा सो पॅन्डेमिकाच्या टायमार सगळे लॉकडाऊन आसले त्या टायमार हांव आणि ब्रदर प्रकाश एक दीस फोनार उलयता आसल्या आणि रातीचो टाइम आणि त्या वेळा फोनार उलयता आसतना ब्रदर प्रकाशाक एक अर्जंट कॉल येयलो ताणें म्हजो फोन कट केलो आणि ते कोणाचो फोन येयलो तेका एका व्यक्तीचो तेचो फोन ताणें उखल्लो आणि ते उलयले ती भयण बॉम्बे तावन गांवाक वयताली बॉर्डराचेर ताचे बस रावयला मूस ना गाडी आणि तिका अर्जंट गांवाक पावूंक आसा आणि तक्षण तिने ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलो आणि ब्रदर प्रकाशान तिका सांगले काय ना येऊ तर हांव तुज्या खातीर मागता तू येऊ तर कंटिन्यू क्लेम कर म्हणून सांगले तिने कंटिन्यू येऊ तर क्लेम करूं सुरू केलें आणि ब्रदर प्रकाशान म्हाका फाटीं कॉल केलो आणि हांव आनी ब्रदर प्रकाश परतून कॉन्वर्सेशन कंटिन्यू करनासल्या विदीन 10 मिनिट्स ब्रदर प्रकाशाक परतून त्या बहिणीचो कॉल येयलो ब्रदर म्हणालो हांव तुका फोन करता असो ती बहीण परतून हांव तुका फोन करता म्हणालो आणि तिने फोन केलो म्हणाले ब्रदर देवाची उतर मस्त बळादीक जावन आसा आमची गाडी मूव जाली आमी बॉर्डर क्रॉस जाल्या देखून ह्या उतरांचे बरोबर धरून घट्ट आम्ही विश्वासान मागूंक जाय खंयचे आमचे अडखून रावले सगळे काम उक्ते जाता विशेषरान समर्पण दिवन मागया कितले जाणां फायनान्शियल समस्या आसा फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसात वेसाचे समस्या आसा कितले जाणांचे रीण फारीक करूंक जायना कितले जाणांचे कितें जावंक पुरो कोणे पयशे दिवंक आसले जावंक पुरो सुबार तेंप जावन लॉसार वेते आसात तर ह्या कडेन आमी क्लेम करून मागया आज तुमची सगळी वाट उक्ती जावं दी मूव जावं दी म्हणून सांगात म्हणून हे उतर 5 फावटी घट्ट तरान रिपीट करया Isaiah 45:2 तुझ्या मुखार आणि पर्वत समतल करतलो हांव काचेच्या दाराची पोट करतलो लोकांच्या आडांबे मोडून येतलो हांव तुका गुप्पीत तेरवी आणि संपत्ती दितलो हे परी हांवूच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले नांवान उलो मारता तो इस्रायेलचो देव वळखतले Isaiah 45:2 हांव तुझ्या मुखार येतलो आणि पर्वत समतल करतलो
काशाच्या दाराची पोट करतलो आणि लवंगाच्या आडांबे मोडून येतलो हांव तुका गुपित दिरवी आणि लिपोन दवरली संपत्ती दितलो परी हांवूच सर्वेस्वर तुका कळी जातले तुका नावानुलो मारता इस्रायल स्वदेव हांवूच म्हूण तूं वळखतले इसाया 45:2-3 हांवूच तुज्या मुखार वतलो आणि समर्थन करतलो हांव काशाच्या दाराची पोट करतलो लवंगाच्या आडांबे मोडून येतलो हांव तुका गुपित दिरवी आणि लिपोन दवरली संपत्ती दितलो परी हांवूच सर्वेस्वर तुका कळी जातले तुका नावानुलो मारता इस्रायल स्वदेव हांवूच म्हूण तूं वळखतलो Isaiah 45:2-3 हांव तुझ्या मुखार वतलो आणि परवा समाधान करतलो हांव काशाच्या दाराची पोट करतलो आणि लवंगाच्या आडांबे मोडून येतलो गुपित दिरवी आणि लिपोन दवरली संपत्ती दितलो हे परी हांवूच सर्वेस्वर म्हूण तुका कळी जातले तुका नावानुलो मारता इस्रायल स्वदेव हांवूच म्हूण तूं वळखतले Isaiah 45:2-3 तुझ्या मुखार वतलो आणि परवा समाधान करतलो काशाच्या दाराची पोट करतलो आणि लवंगाच्या आडांबे मोडून येतलो हांव तुका गुपित दिरवी आणि लिपोन दवरली संपत्ती दितलो हे परी हांवूच सर्वेस्वर म्हूण तुका कळी जातले तुका नावानुलो मारता इस्रायल स्वदेव हांवूच म्हूण तूं वळखतले नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुबह आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू कितली जाणां आज जस्टिसा खातीर वावूरन आसात जस्टिसा खातीर मागून आसात जावंक पुरो कोणे केस केल्या एम्प्लॉयरान केस केल्या आज विशेषरान सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया आज कितले जाणांक कोणे फसयला फोट केस घालन भितर गेला जायना तसा जावंक पुरो नीती खातीर मागोन आसा जावंक पुरो आज विशेषरान सोम्याच्या हातान समर्पण दिवन हे उतर 5 फावटी घट्टताना रिपीट करया मलाकी 4:20 पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत देतलो आणि ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली मलाकी 3:20 पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या आनी तिचो सूर्य उदेतलो आणि ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली मलाकी 3:20 पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या आनी तिचो सूर्य उदेतलो ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली मलाकी 3:20 पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या आनी तिचो सूर्य उदेतलो ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली मलाकी 3:20 पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या आनी तिचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुबह आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू लूक 17:13 जेजू मेस्त्री आमची काकूळ कर जेजूला की 10 जण खोडकार आयले जेजू मेस्त्री आमची काकूळ कर आणि जेजून तांची काकूळ कर तांकां सांगले वसा आणि तुमकांच तुम्ही ह्या सकाक दाखया तुमकांच जोरदार नाही तुम्ही नाया आणि तुम्ही ह्या सकाक दाखया आणि ते वाटेर व्यत्यय आसतना ते बरे जाले म्हणटा देवाचे उतर आज विशेष समर्पण दिव्या आमची हर एक तराची पिडा सोम्याच्या तान भेटन दिव्या जाता जाल्यार दोन्ही आमी दिंबेर पडया दोन्ही हात वयर पारया हर एक पिडा सोम्याच्या तान समर्पण दिव्या जेजू काकूळदार जावन आसा जेजू ताच्या काकूळतीन आमचेर दिश्ट करता ताच्या काकूळतीन आज आमकां वाट दाखयता खंयच्या डॉक्टर लागीं वचचें कसले वखद काण घेवचें कसले ट्रीटमेंट आमी घेवचें आज तो सोमी आमकां सारकें दाखोवन दिवदी कितले हॉस्पिटलां सिरियस आसात कितले जाणां वेंटिलेटर आसात तांकां हर एकल्यान सोम्याच्या तान भेटन दिव्या कोणाक बुजांनी दूख आसा पाटीन दूख आसा सोम्याच्या तान समर्पण दिवन जेजू मेस्त्री आमची काकूळ कर मागया कितल्यानी कॅन्सर पेडेन कश्ट आसात ट्युमर जाला सर्जरी आसा जावंक पुरो विशेषरान गेलत्या हप्त्यांत आमी मागिल्ले एका ल्हानशा भुरग्या पासून रैलन म्हणल्या भुरग्या पासून मागिल्ले ताका सर्जरी आसली ताची सर्जरी सक्सेसफुल जाल्या विशेष देवा खरगायत आसतना ह्या हप्त्यात विशेष आमची पिडा तसो मी गुण करून दी म्हणून मागोन विशेष समर्पण देवा सिल्विया म्हणल्या भयणीक विशेष समर्पण देव्या कॅन्सर लास्ट स्टेज
पाप मस्त वळवळण आसा भुरगे सुमार यंग प्राय 35-36 कोणा प्राय यंग प्राय एक ल्हानशे भुरगे आसा विशेष ल्हानशे कुटुंब समर्पण दिव्या त्या भुरग्यांक सुमार संवसारी पळोवना विशेष त्या बहिणी पासत विशेष तरान आमी माग्या दोनी हात रूपान सांगता म्हणून लूक 17:13 पास पुढे रिपीट करूया लूक 17:13 जेजू मेस्त्री मेस्त्री आमची लूक 17:13 जेजू मेस्त्री आमची लूक 17:13 जेजू मेस्त्री आमची लूक 17:13 मेस्त्री आमची लूक 17:13 जेजू मेस्त्री आमची नमान मरिये कृपेन भरले सुमती सुवास स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू या अखेरच्या खणांत एक कितले जणांनी आमच्या लागी मागोंक सांगला या युट्यूबाचेर आमच्या लागी पिटिशनां केल्यान या व्हॉट्सअपाचेर आमकां पिटिशन घालून कॉल केला या व्हॉट्सअपार मेसेज गेला कितने या झूमाचेर पिटिशन केला त्या हर एकल्या समाजात समर्पण दिव्या हायसिंथ डिसोजा प्रेसिल्ला डिसोजा विशेष हायसिंथ डिसोजा मागून आसा विनिशा म्हणल्या भुरग्यापासून एक परमनंट जॉब मेळच्या पासून समर्पण दिव्या मायकल म्हणल्या भावाचे सगळे इंटेन्शन समाजात समर्पण दिव्या सुझन रॉड्रिगस या बहिणीचे सगळे इंटेन्शन विशेष रान करीना शीफ आणि कितल्या भाव बहिणीपासून मागूंक सांगला त्या हर एकल्या समाजात समर्पण दिव्या मागे विशेष रान जुलियट डिसोजा समाज समर्पण दिव्या तुझे नीस विनिशाक बरें काम मेळच्या पासून मागे विशेष रान लेनी वेगस लाविटा जाविटा विशेष समाजात समर्पण दिव्या मागे तशेंच गीता रोश या बहिणीक विशेष समाजात समर्पण दिव्या आयरन म्हणल्या भुरग्याक समाजात समर्पण दिव्या अनिता शांती डेसाक समाजात समर्पण दिव्या सिल्विया म्हणल्या बहिणीचे सगळे प्रॉब्लेम तुझ्या पुताच्या जिवितात सगळे प्रॉब्लेम इश्यूज सॉल्व जावचे पासून माग्या समाजात समर्पण दिन माग्या विशेष रान जुलियट बरेटो विशेष रान समर्पण दिव्या विद्या म्हणल्या बहिणीक रानिया म्हणल्या बहिणीक समाजात समर्पण दिव्या जुलियन मस्करेनस समाजात समर्पण दिव्या प्रेमा फर्नांडिस विशेष समर्पण दिव्या जबुदुएक विशेष समयापडोंदी सायनसाच्या प्रॉब्लेमात सुटका मेळच्या पासून लिली फुटाडो समाजात समर्पण दिव्या याकडे मागते असताना कोणाक एका व्यक्तीक लेफ्ट पायाच्या पोंदा पटीकडे कोणाकी जावंक पुरो थंयसर उलपता या कितें थंयसर जावंक पुरो काळे जाला किंडेला जावंक पुरो या थंयसर उलोवप आसा जेजू तुका याकडे स्पश्ट करना आसा समर्पण विशेष सरान सिरिल फर्नांडिस समर्पण दिव्या आविगेन मस्करेनस विशेष समर्पण दिव्या फ्रांसिस म्हणल्या भावाक समर्पण दिव्या मेल्सी रॉड्रिगस विशेष जे काबर गावाचे कितें अप्लाय केला बरें काम ताका लागचे पासून कॉसेस साम फर्नांडिस समाजात भेटून दिव्या मागे विशेष सरान या हर एका भावनेच्या गरजो समाजात भेटून दिव्या मागे तशेंच विशेष सरान रीना म्हणल्या बहिणीच्या सगळ्या गरजो समाजात भेटून दिव्या डेरिल म्हणल्या भावाच्या भुरग्याक विशेष सगळे रेसिडेंस इश्यूज सॉल्व जावचे पासून माग्या डेन्झिल आणि लविटा तांणी बॉम्बे तावन पुणे तांणी बैसरल्यान विशेष सरान सेफ बऱ्या तरान तांणी फाटी पावचे पासून विशेष सरान तांचे कितें इन्व्हेस्टमेंट केले सारखे जावचे पासून कितेंच लॉस जायना पासून विशेष नेविल म्हणल्या भुरग्याक विशेष समर्पण दिव्या सारखे डिसिशन घेवंक दिव तांकां करपा लागून सारखी वाट तांकां उक्ते करून प्रतिश्ठा म्हणल्या बहिणी बरें काम मेळच्या पासून माग्या समर्पण दिवन विशेष समर्पण दिव्या जोएल म्हणल्या भावाक बरें काम मेळच्या पासून अँडी म्हणल्या भावाची प्रॉपर्टी केस माझ्या समर्पण दिवन माग्या आणि कितल्या जणांनी आमच्या लागी मागूंक सांगला त्या हर एकल्यांक समाजात समर्पण दिव्या आमचे हर एकल्याचे विंगड आकांत आसात विंगड कश्ट आसात आज
आमच्या प्रॉब्लेमाचेर आम्ही दिश्ट घालचे नाका. आज ते सडेन दवरया, ते सोम्याच्या त्या समर्पण दिवया असं आम्ही मागया. इतले पिटिशन आम्ही वाचून सांगले, आणि कितले पिटिशन आमकां आयला. इतले जणांच्या कुटुंबान समाधान ना. कितल्या कुटुंबांनी गौ समाना, या गौ आळशी, गौ करसिता, गौ मोग करना, बायल मोग करना, बायल टाइम दिना, सारखे रांदून वाडिना. कितले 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 समस्ये एका भाऊपणीचे. थोडी रडतात, थोडी एक एमखोंडाचे एक एक्सपिरियन्स केल्या परी तितले कष्ट जातात आमचे भाऊपणी. एक बहीण यंग काही 30 वर्सां जावनात खाजर जाला, आणि गौ ताका गावाच्या कुटुंबाची दोती खातीर, पैशां खातीर टॉर्चर करते आसात, कष्ट आसा. मागया तांचे मन परिवर्तन जावचे पासून मागया. एका भुरगे परगांवांत काम करनासा, सुमार 3 वर्सां ताजो एम्प्लॉयर ताका टॉर्चर करनासा. समर्पण दिवन मागया. आमच्या देवाक आसा जाल्यार कितेंच ना. आमचो सोमीक काकुळदा विशेष समर्पण दिवया. जोनाथन म्हणल्या भुरग्या समर्पण दिवया. मेलानी मस्करेना सोम्याच्या समर्पण दिवया. मागया विशेष राइना, जियान्ना, जानी, विजय, हेनरी, मार्गरेट, क्रिस्टन, मिल्बर्न, मारिया, प्रतिष्ठा, जॉयस, माइकल, अंजेलिना, संदीप, संतोष, डेरिल, इवेट, हिल्डा, एंडी, जेन, अनोरा, बेनेडिक्टा, जिशल, जेनिसिया, सिंड्रेला, जेम्स, जेसी, जूलियट, स्टेफानी, जेसन, स्टीफन, कैल्विन, कैटलिन, किशोर, वीडा, लारिसा, जॉयस्टन, लिगोरी, ज्योति, लीना, डिसूजा, लीना, मेलविन, शरल, सोनल, टेरेसा, लीना, वज, लिटविन, वलेरियन, सोनल, ऑडलिन, नैन्सी लोबो, प्रवीण, जॉन, प्रिया, विल्सन, प्रिंसन, विंस्टन, वायलेट, रीना, अरुण, टेरेसा, काश्मीर, रीना, अलगर, गिलबर्ट, रीटा डिसोजा, रॉयलन, रॉलविन, सिरिल लोबो, सिल्विया, सांसिया, आरन, ऑस्टिन, तारा, वृंदा, रॉकी, रेनवी, या हर एका भुरग्यांक समर्पण दिया. दोन्ही हात विरुबान सांगता म्हणाले उत्तर 5 पटी गट्टतल्यान विश्वासान दीग विश्वासान गट्टतल्यान हे उत्तर क्लेम कर मागया. साम 46:1 देव आमचो आसरो आणि आमचे बोल कष्ट आकांताच्या वेळार आदार. साम 46:1 देव आमचो आसरो आणि आमचे बोल साम 46:1 देव आमचो आणि आमचे बोल कष्ट आकांताच्या वेळार आदार. साम 46:1 देव आमचो आसरो आणि आमचे बोल आकांताच्या वेळार आदार. साम 46:1 आमचो आसरो आणि आमचे बोल कष्ट आकांताच्या वेळार आदार. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमित्य सुव्यासा, स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. हालेलुया, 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 जीवितान जरी जाऊनी जे की ते मांडावळ घेऊन ती तुझ्या हातात तुझ्या लागी आईला ती तुझ्या हातात समर्पण दिला. देवा त्या मांडावळीचे तुझा आशीर्वाद आजचे देवानी योदी आज विशेष झाली त्यांची जीविताचे मांडावळ आज तुझ्या नावात मुक्ती जाऊ येशूच्या पवित्र आणि बळवंत नामात. आमेन, आमेन, आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समुद्र सुव्यासा, स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या विशेष रान
Asumara disse, as deva cargoita sana, as Vishesaran, as Sanjay, 7:30 8:30 वरा, कुवेटचा टाइम, इंडियाचा टाइम 10:11 संजेर इंटरसेसरी मागणे असा आमचे तुम्ही सगळी जॉईन जाया आणि हेरांक तुम्ही सांगाता म्हणून आम्ही सगळ्या संसारापासून आमच्या कष्टात असलेल्या भावनांपासून आम्ही विशेषरान मग या कितले जण तुम्ही युट्यूब हे मागणे जॉईन करण्यासाठी आमचे युट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करून दिला तुम्ही सबस्क्राईब करा आणि हेरांक तुम्ही या मागणे तुम्ही धडा सांगाता सगळं दिस आम्ही माग या विशेषरान आम्ही तुम्ही कंच्या गावात असाल त्या गावापासून त्या गावच्या सगळ्या गव्हर्नमेंट ऑफिशियल्सापासून गव्हर्नमेंटापासून विशेषरान माग या मुकल्या दिसांनी हांवें तुमकां एक टेस्टमनी दितलो विशेषरान तुम्ही कंच्या कंपनीन काम करतात त्या कंपनी पासून त्या कंपनीच्या ओनरा पासून विशेषरान माग या आज तुमची भुरग्यां पासून तुम्ही मागून आसात जाल्यार भुरग्यांक सांबाळ मेळना या कितेंय समस्या असतात कामाकडे कितेंय समस्या असतात तुमच्या भुरग्यांच्या कंपनी पासून मागा विशेषरान तशेंच कोणाक तुम्ही कितल्याना बरेपण जाला तुमची टेस्टमनी आमकां तुम्ही धाडून दिया आणि तुमकां कितेंय पिटिशन घालूंक आसल्यार आमकां तुम्ही कॉन्टॅक्ट करा आणि आमकां व्हॉट्सअपार तुमचे पिटिशन तुम्ही धाडून दिया देव तुमकां हर एकल्यान आशिर्वादांनी बेसांवांनी आणि कृपेन बरोवन दी प्रेज द लॉर्ड गॉड ब्लेस यू Lord, thank you, brother. Thank you, brother. Morning to all. गुड मॉर्निंग टू एवरीवन Good morning. पण त्या कंपनी खातीर मागोंक Good आनी night. त्या खातीर एम्प्लॉयरा खातीर खंयचे स्क्रिप्चर कान घेवंक ब्रदर Isaiah 45:2-3 जाता Isaiah 45:2-3 Numbers 6:24 to 26 24 to 26. Yes. Right, correct. Magya, okay. Okay. And the Praise last the Lord. one also, I think. The Yeah. last. Yeah.